नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय विद्यापीठ आनी गोंय सरकाराच्या नुस्तेमारी संचालनालयाच्या जोडपालवान मत्स्यसंधान क्षेत्रम हे दर्यांतल्या नुस्तें आशिल्ल्या वाठाराची म्हायती दिवपी खासा ॲप आयज मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं लॉन्च केलें. पारंपरीक चिकण मातयेच्यो गणपती मुर्ती करपी गोंयांतल्या सुमार 400 कलाकारां खातीर राज्य सरकारान एक म्हत्वाची अनुदान येवजण जाहीर केल्या. संवसारीक शीव दिसा निमतान भारतांत आशियाई शिवांची संख्या वाडत आसा तशेंच तांची रावपाची सुवात आनी वावर वाडटा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. आतां पुराय खबरो. गोंयांत नुस्तेमारी करपी नुस्तेकारांक समुद्र विज्ञानाचें शास्त्रीय गिन्यान आनीक सुलभ रितीन उपलब्ध करून दिवपाच्या उद्देशान गोंय विद्यापीठ आनी गोंय सरकाराच्या नुस्तेमारी संचालनालयाच्या जोडपालवान मत्स्यसंधान क्षेत्रम हे दर्यांतल्या नुस्तें आशिल्ल्या वाठाराची म्हायती दिवपी खासा ॲप आयज मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं लॉन्च केलें. ह्या ॲपाचो उपेग मार्गदर्शन करपाच्या फाटभुंयेर गोंय विद्यापीठ आनी गोंय सरकाराच्या नुस्तेमारी संचालनालय हांचे मदीं आयज गोंय विद्यापीठाच्या सभाघरांत कबलात जाली. उपग्रह निरीक्षणां, समुद्र विज्ञानाची म्हायती आनी आधुनीक डेटा विश्लेशण तंत्रज्ञान हांचो वापर करून हे ॲप नुस्तें आसपी वाठाराची म्हायती आनी मार्गदर्शन दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. The scientific research can strengthen that knowledge and help them to make the better decision before they even leave the shore. That is the significance of the Matsya Santadam Kshetram applications. Developed through the research of the Professor Harilal B. Menon and his team, and with the valuable contribution of Dr. Arjun Adhikari, and these applications uses satellite observations and oceanographic data to identify the potential fishing role. Beyond the technology, it is a very simple objectives to help the fishermen and productivity fishing areas more efficiently. गोंय सरकारान नुस्तेमारी आनी नुस्तें पोसपणी खातीर चालीक लायिल्ल्या येवजणेची तशेंच उबारिल्ल्या अत्याधुनीक साधन सुविधेची म्हायती मंत्री हळर्णकार हांणी ह्या वेळार दिली. पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकार हांणी कोरगांव पंचायत वाठारांत स्वमदत गटांतल्या बायलां खातीर नकली दागिने तयार करप तशेंच कागदाची फुलां तयार करपाचे हस्तकलेचे प्रशिक्षण वर्ग सुरू केले. हाचे भायर स्वमदत गटाक खुर्च्यो, टेबलां, कपाटां हांचे फुकट वांटप केलें. ह्या वेळार जिल्हा पंचायती वांगडी राधिका पालेकर, सरपंच कल्पिता कळसावकर, गट मुखेली स्वाती गवंडी, हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. पारंपरीक चिकण मातयेच्यो गणपती मुर्ती करपी गोंयांतल्या सुमार 400 कलाकारां खातीर राज्य सरकारान एक म्हत्वाची अनुदान येवजण जाहीर केल्या. पारंपरीक कला सांबाळप, पर्यावरण पूरक मुर्तींक उर्बा दिवप आनी माती, रंग येरादारीच्या वाडट्या खर्चाक अर्थीक आदार दिवप ह्या हेतान ही येवजण लागू केल्या. राज्यांतल्या मुर्तीकारांक माती मळपाचें मशीन आनी हेर मदत दिवपा खातीर सरकारान 2026 ही येवजण अधिसुचीत केल्या. 2008 सावन सुरू जाल्ल्या मूळ येवजणे प्रमाण प्लास्टर ऑफ पॅरिस सारख्या सोप्या आनी पर्यावरणाक हानिकारक आसपी पर्याया मुखार पारंपरीक मातयेच्या मुर्तीकारांक हे अनुदान दितात. राज्यांत प्लास्टर ऑफ पॅरिस गणेश मुर्तीच्या विक्रीचेर बंदी घाल्या आनी ताची विक्री करपी दुकानांचेर पोलीस कारवाई करतले अशें म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो.
प्रधानमंत्री पोषण येवजणे खाला गोंयाक वर्सुकी 1 टना परस चड अन्नधान्य मेळटा. फाटल्या 3 वर्सांत प्रधानमंत्री पोषण येवजणे खाला गोंयाक वर्सुकी 2 मेट्रीक टना परस चड अन्नधान्याची वांटणी केल्या. शिक्षण मंत्रालयान आयज लोकसभेत दिल्ल्या म्हायती प्रमाण गोंयाक 450,000 मेट्रीक टन अन्नधान्य मेळ्ळें. ह्या येवजणे खाला अन्नधान्याचो खर्च, येरादारी आनी देखरेख हांचे खातीर केंद्र सरकार पुराय आदार दिता. शिक्षण राज्यमंत्री जयंत चौधरी हांणी लोकसभेत बरयिल्ल्या उतरांत ही म्हायती दिली. संवसारीक शीव दिसा निमतान भारतांत आशियाई शिवाची लोकसंख्या वाडत आसा, तशेंच तांची रावपाची सुवात आनी वावरय वाडटा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. पर्यावरण मंत्री भुपेंद्र यादव हांचो एक लेख प्रसारीत करतना प्रधानमंत्र्यांनी रानवटी जनावरांचें संवर्धन करपा खातीर सरकाराची वचनबद्धताय आनी ह्या वावरांत लोकांनी वांटो घेतिल्ल्यान मेळिल्लो खर आदार हाचेर भर दिलो. ह्या लेखांत म्हणलां, शिवाचो वावर 2020 वर्सा सुमार 30,000 चौखण किलोमीटर आशिल्लो. तो 11 जिल्ह्यांनी सुमार 35,000 चौखण किलोमीटर मेरेन वाडला. तशेंच आशियाई शिवाची लोकसंख्या 2015 523 आशिल्ली. ती 2025 मेरेन 891 चेर पाविल्ल्यान हे आंकडे भारताच्या यशस्वी संवर्धन प्रवासाचे निर्देशक म्हणून फुडें आयल्यात अशें ह्या लेखान नोंद केला. फाटल्या दशकांत सरकारी मार्केट प्लेसाचें एकूण वेपारी मोल 422 कोटी वयल्यान 1,55,000 कोटी परस चड वाडलां. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें की 12 लाखा परस चड सूक्ष्म आनी ल्हान उद्देग आनी 42,000 परस चड स्टार्टअपांनी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर नोंदणी केल्या. गव्हर्मेंट मार्केट प्लेसाक लागून सर्त वाडल्या, दर थारोवपाची प्रक्रिया सुदारल्या, खरेदीचो वेळ उणो जाला आनी ताका लागून सरकारी बचत जाल्या. ते भायर ह्या प्लॅटफॉर्मान एंड टू एंड डिजिटल खरेदी प्रक्रिये वरवीं पारदर्शकता वाडयल्या आनी वोकल फॉर लोकल आनी मेक इन इंडिया ह्या सारकिल्ल्या उपक्रमांक चालना दिल्या. खेळ ओमान राष्ट्रीय क्रिकेट पंगड येवपी ACC प्रीमियर कप आनी ICC CWC लीग 2 ह्या मुखेल सर्तींची तयारी करतना गोंया आड जावपी मालिकेची गंभीरतायेन वाट पळयतात. 2 T20 आनी 3 वन डे खेळा यजमानाक खर प्रतिकार दिवपाची अपेक्षा आसा. आयज गोंय पंगडाची भोंवडेची पयली मॅच ओमान क्रिकेट अकादमी मैदानाचेर जातली. हवामान भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या अदमासा प्रमाण फुडल्या 7 दिसां खातीर राज्यांतल्या उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्यांनी मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडले 5 दीस पावसा संबंदान कसलीच शिटकावणी दिल्ली ना. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय विद्यापीठ आनी गोंय सरकाराच्या नुस्तेमारी संचालनालयाच्या जोड पालवान मत्स्यसंधान क्षेत्रम ह्या दर्यांतल्या नुस्तें आशिल्ल्या वाठाराची म्हायती दिवपी खासा ॲप आयज मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं लॉन्च केलें. पारंपरीक चिकण मातयेच्यो गणपती मुर्ती करपी गोंयांतल्या सुमार 400 कलाकारां खातीर राज्य सरकारान एक म्हत्वाची अनुदान येवजण जाहीर केल्या. संवसारीक शीव दिसा निमतान भारतांत आशियाई शिवांची लोकसंख्या वाडत आसा आनी तांची रावपाची सुवात आनी वावर वाडटा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.